आमची ती रिक्वेस्ट पावपा खातीर आनी काय माझे चेडूं आहा घरा माझे चेडूं आहा व्हडलेले म्हाका भंय दिसता जी रिक्वेस्ट आसा ना तेन्ना उलोवप ते दुसरें जालें आमची एक मिस रिक्वेस्ट कित्याक सर्वे केला साहेब तुमकां ही फॅमिली आहा न्हू सगळे म्हापशेचे पुलीस आमच्याच बरोबर आसा ना आमकां पुलिसांचेर विश्वास आहा आमच्या म्हापशेचे पुलीस आमच्याच बरोबर आसा सो आमकां टेन्शन ना आज जय पण त्यांनी कॉपरेट केला आमच्या बरोबर न्ही सॅटिस्फॅक्टरी रिझल्ट दिला आमकां सो टेन्शनूच ना काय उलव नका येऊन येता काय उलयना तुम्ही लाईव्ह आसा व्हिडिओ करना खरें कितें सांगता आमच्या एक समाजातील चेडवाक त्रास जाले म्हणून आमच्या धर्माच्या आमी सकल हिंदू समाज हांगासर येयला सिद्धार्थ कित्याक जमल्या पुलीस स्टेशनार म्हापसा एक सेन्सिटीव इश्यू आसा थोड्या वेळान आमी तुमच्या फुड्यान कितें आसता तें सांगतलेच सो मागता तुमच्या कडेन की आनीक मातशें थोडें पाशेंस घ्या आमी आमच्या PIची वाट पळयता सो तेंच्या कडसून जी आमकां म्हायती मेळटली आमी तुमच्या मेरेन पावयता नमस्कार सगळ्यांक आज आमी म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर सकल हिंदू समाज आमी मोठ्या प्रमाणात जमा जाले कारण की जो आघात आयज आमच्या धर्माचेर चालू आसा स्पेशली आमी आमच्या म्हापसा सिटी बद्दल आमी जेन्ना चिंतता आनी सभोवताल्याच्या परिसरा बद्दल सो खुबश्या प्रमाणात जिहादींची कार्यां खूब एक्टिवेट जाल्यात सो हितून मेजर टार्गेट जाल्यात आमची हिंदू धर्मांची चेडवां सो हांकां जेन्ना टार्गेट केली जाता तांकां कशी ते ब्रेन वॉश करतात कशें तांकां खंयची आमिशां दाखोवन आपल्या वाटेन करून घेतात आनी ही चेडवां जी आसा तो एज ग्रूप आसा 13 to 16, 17, 18 आनी जेन्ना ते 18 वर्साचे चेडूं जाता तेन्ना ते फॅमिली फुड्यान बॉम्ब कसो तांकां ब्लास्ट करतात ते चेडूं टोटली तेंच्या फॅमिलीच्या अगेन्स्ट गेल्ले आसता आनी ते चेड्या वांगडा वचपाक सोदता आपलें लायफ पिड्यार करून जालां कशें की आयज आमी जे आमी सकल हिंदू समाज कित्याक म्हणटा हांव कित्याक आयज आमकां जर आमी जागृत जावंक ना कित्याक हे जे जिहादी आसात ते कायद्याचो फायदो घेवन म्हणजे तेन्ना चेडवाची मेजर एज हे असले कितें कायदे जे आसात पळवाट्यो आसात कायद्याच्यो तेचो फायदो घेवन आमच्या चेडवांचें आयुश्य पिड्ड्यार करपाचें षडयंत्र करतात म्हणून ही एक मॅसेज दिवपाक आमी हो समाज आयज एकठांय येयल्या मोठ्या प्रमाणान येयल्या आनी आतां हिंदू समाज एक्चुली पेटोवन उठला आमी हेच्या फुडें आमच्या स्पेशली आमचे जे स्त्री आमच्यो आसात आमची चेडवां आवय बायल्यो भयणी हेंचेर जर कसलो आघात जायत हांव ह्या समाजाक जे जिहादी समाज आसा तांकां हांव एक सरळ एक मॅसेज सांगूंक सोदता की तुमी कायद्याचो फायदो घेतात न्हू आमी कायद्याचो फायदो ना घेयनासतना तुमकां तुमची जागा दाखयतले जय श्रीराम अशी घडणूक म्हणजे एक्चुली 1 आणि 2 न्हू आमकां 10-15 तरी केसीस अश्यो चालू आसात की बऱ्या घरांची भुरगीं जी कॉलेजीन वचून बरी शिकतात जी कोणाची कसले वाटेक ना ती सडनलीच ह्या जिहाद्यांच्या तावडीन सांबाळलेली आसात सो असोच एक आयज इन्सिडंट आमकां म्हापशाच्या परिसरांसून फुड्यान येयलो तेन्ना आमकां सगळ्यांक जमोन येवन तो स्टेप घेवचो पडलो कित्याक ते जिहादी ते चेडवाच्या पेरंट्साचेर प्रेशर हाडटात की तुमी बरोवन दिया की चेडवाचें लग्न आपणा कडेन करून दितले तर ते चेडवाक तुज्या घरांत धाडटा म्हणून म्हणजे ही दादागिरी ती जालीच हेतून वयल्यान म्हणजे जे भुरग्याक जन्माक घातले येदे व्हडले केले त्या आवय बापायचो कांयच रायट ना चेडवाचेर हे कोणूय भायरसून येतले नालायकांनी आवय बापाय कडसून बरोवन मागतले की आमी तुमच्या चेडवाचें लग्न म्हाज्या वांगडा करून दिता जाल्यार तुज्या चेडवाक घरा धाडटा म्हणजे सो ह्या खातीर आमचो समाज आमी आतां फुडें सरला कित्याक आमकां खबर आसा कायद्याची वाट तांकां मेळटा कित्याक चेडूं मेजर आसा चेडवाची मर्जी आसा हे सगळें आसा पूण जे मेरेन आमी जागृत जावचे ना आनी आमी आमच्या चेडवांचें रक्षण करचें ना त्या मेरेन हे जिहादी हे आपलें काम चालूच दवरता आनी मोठ्या प्रमाणान चालू आसा तेजें काम
एश्युरन्स कितें दिला बघू आयची जी घटना जाली तितून आता निर्णय कितें जालो निर्णय असो जाला की आता पेरंट्सांनी चेडवाची कस्टडी घेतल्या आपल्या हातीन आणि तेंचे कडेन तेंचे उलोवप चालू आसा. चेडू खुबश्या प्रमाणान चेडवान सांगलें, आपलें मन ओपन केलें तेणी की आपणाक कशें कशें ह्या जाळ्यान आपूण अडकत गेला ते चेडवान आवय बापाय कडेन शेअर केला. सो ते खातीर आतां तेंची फॅमिली कितें आतां तेचे फुडें हें करतले तेचेर आसा. PN एश्युरन्स दिला की हे जे सोशल एंटी सोशल एलिमेंट्स आहात जे म्हापशान एक्टिवेट जाल्यात, जे कॉलेजीं कडेन स्कुलां कडेन हे रोड रोमियोज बायक्स घेवन कार्स घेवन चेडवांक आमच्या कधी आमिशा दाखोवन भुलयतात आनी आपल्या जाळ्यान ओडटात, तेंचेर एक बरी नजर PIची आसतली. PIन जस्ट एक 2-3 दिसां पयलीं ड्युटी हातीन घेतल्या म्हापसा पुलीस स्टेशनाची आनी आयचो इश्यू जो आसा तो बरो सेन्सिटिवली PIन हँडल केला. खरेंच आभार मानता हांव PI आनी सगळे म्हापसा पुलीस स्टेशन टिमीचे, तशेंच तुमचे सुद्दां प्रेस मिडियाचे की तुमी एका उलोवचेर धांवून येयल्यात आनी हे सेन्सिटीव इश्यू जो जितको सेन्सिटीव आसलो ते इश्यूची सेन्सिटिविटी तुमी सांबाळून दवरली. तशीच लोकां कडेन सुद्दां जे आयज सगळे हिंदू समाज धांवून येयले तेंचे सुद्दां बरें दिसलें की हिंदू समाज पेटला आनी ही आग मातशी पेटोवनूच दवरा म्हणून हांव सगळ्यांक जे न्यूज पळयतले ते लोकां कडेन सुद्दां मागता की आपल्या घरान आपल्या शेजाऱ्याक भले तो तुमचो दुश्मन आसो, तुमचे जाग्या खातीर दुर्गा खातीर पावळें खातीर झगडी आसो, पूण ते चेडू जर शेजाऱ्याचे आसात आनी हे जर असल्या जिहाद्यांच्या जाळ्यान अटकता जाल्यार तुमी धांवून वचून आपल्या चेडवाचो कसो तेचो सांबाळ करात. तशेंच खंयचे जर चेडू आयज हांव म्हणू शकना की ते प्रेम जाळ्यान ताका तो रोग जाल्लो आसता, कित्याक तो व्हायरस ताका लागता चेडवाक. आमची जबाबदारी आसा, आमच्या हिंदू समाजाची जबाबदारी आसा, आमची सगळ्यांची जबाबदारी आसा की ते फॅमिली वांगडा आमी स्ट्रॉंगली उबे रावन त्या चेडवाक त्या आजारांसून आमी ते भायर काडूंक जाय. ना की तांकां वायट टाकपाचें की ना ते गेले मागीर चेडू तेचे ते वचोनी तांकां तें खाल्लें शेण अहें तसलें ना. आमी त्या चेडवाक तेचें आयुश्य बरबाद करपाक दिवपाचें ना. चेडवाचेर एक्शन अशी कांय ना. चेडू खूब प्रमाणान चेड्याचेर एक्शन अशी कांय ना, कित्याक अजून कंप्लेंट बी तशी कांय जावंक ना, ऑफिशियल कंप्लेंट जावंक ना. बट कितें तरी प्रिवेंटीव मेजर्स पुलीस डिपार्टमेंट घेता. खंय PI म्हापसा पुलीस स्टेशनान जॉयन जाले तेंचे खंय वेलकम करपाक आनी खंय तरी बरें कार्य करपा खातीर आमी तांकां आयज अभिनंदन मेळपाक आयले वेलकम करपाक. आमी तेंचे कडेन उलयल्या थंय आसा. भायर आयले आनी आमकां कॉल आयलो की 3 जिहादी आमच्या एका हिंदू चेडवाक घेवन जंगलान आसा म्हणून आमी हांगाच केलें, आमच्या पुलिसांक इन्फॉर्म केलें आनी म्हाका दिसता आमी विदीन 15 मिनटान त्या जाग्याचेर पावले. तर तेन्ना जाग्याचेर पावले जाल्यार पेरंट्स आनी 2-3 जाण स्थानीक जर आमचे एक हिंदू भाव आसले थंयसर, तेन्ना पुलीस सुद्दां रस्त्यार आसले, तांकां सुद्दां खबर ना रानान वचपाची वाट कशी ती. पण ह्या 3 जिहादी एका चेडवाक घेवन जेन्ना जंगलान वयता म्हणजे हेंची मायंडसेट खंय पावल्ली आसा ती पळया. सपोज आमच्या म्हापशानूच न्ही पूर्ण गोंयान जे अशे इन्सिडंट घडटा की हिंदू समाज हो टार्गेट जाल्लो आसा. तुमी खंय तरी पळयल्या की हिंदू समाजाच्या चेडवाक खंय तरी दुसऱ्या समाजाच्या चेडवाक अशें टार्गेट केल्लें आसा. आयज खंय तरी हिंदू चेडवाकूच टार्गेट जाता. कित्या खातीर तर गोंयान हे सगळे भायले जिहादी भरलेले आसा. आयज ते पळयता जाल्यार ते कोण तरी हो आयज तो आसलो भुरगो तो खंय तरी रेंटाक रावता तेजें व्हेरिफिकेशन जावपाक जाय. आयज व्हेरिफिकेशन थरली जायना म्हणून ह्यो गोश्टी घडटा. सगळे भायले जेवन आयल्या तांकां बिजनस ना कांय ना, बेकार भोंवता, येद्यो व्हडल्यो गाडयो घेवन भोंवता, खंयच्यान भोंवता हे कोण विचारना तांकां कशें चल्लां. आयज आमी म्हापशान पळयता नंबर प्लेटी शिवार गाडयो कितल्यो टू व्हिलरी भोंवता, स्टंट मारता, कित्याक एक्शन जायना तेंचेर. आनी हेच भोंवपी आसा ते सगळे जिहादी आसा. ताका लागून आयज जो नवो आमचो PI आयला नवीन देसाय तेणी बरे 5 मिनटां भितर बरे स्टेप घेतलेले आसा आनी बरो न्याय दिल्लो आसा. आनी आयज खंय तरी आमच्या आयज भयणीची तेणी आयज बरे भशेन सोल्युशन केल्लें आसा. तेजो आयज आयुश्य पिड्ड्यार जावपाचें तेणी आयज थारायल्लें आसा. हांव सगळ्या हिंदू धर्मिया कडेन मागता की आमी अशेंच जर एकट्यार रावले जाल्यार हे आमकां फुडें टार्गेट करता ते टार्गेट जावचें ना. आनी सगळ्या पेरंट्सांक विनंती करता की आपल्या भुरग्यांचें लक्ष दवरा. जो पर्यंत आपल्या पेरंट्साचें लक्ष ना तो पर्यंत हेजें सोल्युशन मेळपाक वेरी डिफिकल्ट. आनी तेजें फ्रेंड सर्कल आनी जी टार्गेट आतां सिद्धार्थान सांगला टार्गेट जाता ती 13 वर्सां ती 20 वर्सां ह्या वयातलीच चेडवांक टार्गेट जाल्ले आसा. गव्हर्मेंटा कडेन मागता गोंयान लव जिहादाचेर बरो
कडक कायदो काडचो आनी कडक शिक्षा ह्या लॉ जे आसा ते करतात आनी आमच्या चेडवांक फसत तेंचे दिवचो ना जाल्यार आमी सगळो हिंदू समाज आयज गव्हर्मेंट आसा तो गोंयचो आमी म्हणटा हिंदूंचो गव्हर्मेंट आसा जाल्यार कायदे पळयत जाल्यार ते हिंदूंचो गव्हर्मेंट कसो दिसना पूण दिसपाक जाय जाल्यार आयज खंय तरी स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाक जाय अश्यो गजाली घडटा आयज समज ते 3 जाणांनी तांकां मारून उडले समज चेडवाक त्या रानान वचून जाल्यार आयज कोण जबाबदार आसलो हेका जाल्यार ही जबाबदारी पुलिसांनी घेवपाक जाय वचत थंयसर पेट्रोलिंग जावपाक जाय जंगलांनी रातचे बसता आमी पळयता 11 उपरांत ते जंगलांनी रातच्या रानांनी बाटल्यो घेवन बसता व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो आसता हेंचे पेट्रोलिंग जाय हेंचे स्ट्रिक्ट एक्शन जावची इतलें हांव मागता आनी पीआयचे धन्यवाद मागता की आज तेणी आज बरी एक्शन घेवन बरें सोल्युशन दिल्लें आसा यादी म्हटले पळय कित्याक करता अशें कितें कारण आसूं शकता अशें कारण आमकां अशें दिसता की हे जियाद्यांक हे तांकां मुद्दम दिल्लें आसा टार्गेट अशें आमकां सुद्दां खबर आसा की अमके चेडवाक तुमी टार्गेट केलें जाल्यार तुमकां इतले लाख दुसऱ्या बऱ्या समाजाच्या चेडवाक केलें जाल्यार इतले लाख तुमी आनी व्हडल्या समाजाच्या चेडवाक केल्यार टार्गेट जाल्यार इतले लाख अशें आमकां खबर आसा अशें तांकां खंय तरी फंडींग जाता म्हणून हे सगळें स्टेप जाता आनी तांकां आपली मेजॉरिटी वाडोवपाची आसा आणि हो टेररिस्ट अटॅक आमच्या धर्माचेर हो सायलंट टेररिस्ट अटॅक आमच्या धर्माचेर आमचो धर्म काबार करपाचें षडयंत्र हे सो ह्या खातीर तेंचे कशें कितें भितर प्लॅनिंग आनी पॉलिसीज चालू आसा पळय त्यो खूब मोठ्या प्रमाणात चालू आसा त्यो एक्सपोज जावपाचो टायम येयला आतां आनी आमचे सुद्दां मोठ्या प्रमाणात हांव तांकां एक शिटकावणी दिवंक सोदतां की तुमी समजशात की आमचें कांय काम ना तुमच्या कार्याचेर आमचें काम ना तुमचें खूब प्रमाणान कार्य आमी ऑलरेडी क्रॅक केल्लें आसा आनी तेचेर बेगीनच्या बेगीन तुमकां आमची एक्शनूय कळटली हिंदू समाजाची एक मेसेज हांव दिवंक सोदतां की आमी पुलिसाचेर आनी आमचेरूच तुमी निर्भर रावूं नाका तेन्ना पेरंट्स भाव जे घरांतले कोण आसा फॅमिली मेंबर्स तेणी आपली रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन आजच्यान आपल्या भुरग्यांचे मोबायल चॅक करचे ती कोणा बरोबर भोंवता खंय वयता कित्याक लेट जाली खंय ट्युशनाक गेली कितें गेलें हें सगळें तुमी पळय आजच्यान चॅक करात आनी आपल्या चेडवांक आपल्या धर्मा बद्दल शिकयात तांकां आमचे संस्कार दियात आनी तांचें रक्षण करात ही मागणी करता थँक्यू मिडियाचो आनी आनी सेम आव्हान हांव परत एकदां करूंक सोदतां की आपल्या भुरग्यांचेर चेडे आसूं चेडवां आसूं ती कोणा वांगडा भोंवता खंय वयता तेंचे मेळपाचे प्लेसीस खंय हेचेर प्लीज मातशें लक्ष दियात खूब प्रमाणान आमच्या धर्माचेर आघात चालू आसा आनी एक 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 करून तांकां खबर आसा की हिंदू धर्म हो व्हडलें एक झाड आसा ताका जर मुळांसून हात घातलो जाल्यार हें झाड तेंचेर पडटलें म्हणून सद्या तेंच्यांनी आमची फळां आनी आमच्यो खांदयो कातरपाचें काम चालू केलां आसा सो ह्यो जर खांदयो आमी आयज प्रोटेक्ट करिनात न्हू जाल्यार हें आमचें झाड एक ना एक दीस ते मारून उडयतले फोटो घेताय आतां आनी एक विशय आसलो की आतां आमच्या हिंदूंच्यो जात्रा सुरू जाल्ल्यो आसा जात्रेक हे अशें प्रकरणां खूब घडटा जात्रा म्हणटकूच आपले पेरंट्स आपल्या भुरग्यांक आपल्या फ्रेंडां वांगडा सोडटा आनी हे जात्रेक तुमकां खबर आसा हिंदूंचो सण हिंदूंचो उत्सव हिंदूंची जात्रा जाल्यार तो जियादी कितें करतात मॅक्झिमम पळयता जाल्यार जियादी थंय आमकां दिसतात आयज जे जियादी आयज जात्रेक बंद करपाक जाय जाल्यार आमच्या आयज हिंदू सगळो समाज जागो जावपाक जाय आयज हिंदू समाज जागो जालो जाल्यार हेका खंय तरी आयज न्याय मेळटलो सगळे हिंदू धर्मिया कडेन मागता आपल्या जात्रेक हिंदू सणाच्या जात्रेक थंय कोण कोण आसता कोण शॉल घालता कोण कितें घालता सगळ्यांचें लक्ष दिवपाक जाय आनी आमी फुडें सरपाक जाय आयज जियादी आमच्या जात्रेक आसचें ना म्हणून आणि एकूच सांगता बोडगींच्यान सुरवात करया बोडगीतल्यान सुरवात जावपाक जाय स्टेशनूच सुरू करया एकूच पांया पडून लास्ट एक सांगता तुमकां की सगळे जे हिंदू आहात पळय आख्खे गोंयांत तांकां रिक्वेस्ट करता आपल्या घरान दारां बंद करून आपलेच कितें आहा ते हे करून गुप्त धरूं नाकात कोणाच्या दुसऱ्यांच्या घरान सुद्दां जाता खंयसून कोणी उलो मारलो दुसऱ्या हिंदू भावान तुमकां भयणीनी उलो मारलो सगळे जाण घरांतले भायर सरात तेन्नाच हे सगळे काबार जातले नाजाल्यार सगळे जाण आमी हांगा येतात बसतात उलयतात वयतात सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता जे हिंदू कोण आहात गोंयांत ते दारां ओपन करून सगळे जाण त्या घटनेर पावूंक जाय आनी हे जे स्वराज हे सगळे आमचे फूल ग्रूप येतात हांगा तांकां टोटल मदत करूंक जाय ती आमकां कमी जावंक ना इतकें तुमकां पांया पडून सांगता सगळ्यांक जय श्रीराम